घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाक आज आम्ही अर्घ्य दिता आसतना साम चॅप्टर 7 वर्स 17 सर्वेस्पराच्या नितीवनपणा खातीर हांव ताका अर्घ्य दिता. भोवर्त्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती गायता. परत म्हणटा गे सर्वेस्पराच्या नितीवनपणा खातीर हांव ताका अर्घ्य दिता. भोवर्त्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती गायता. मगाचे न्हू आज रामाचो आयतार जावन आसा. आज प्रत्येक तर विशेष दीस जावन आसा. आयच्या दिसाची शिकवण सकाळच्या वेळा फादर ग्रेगोरी पिंटो आज आमकां दितालीत. एक घडी आमी देवाक अर्घ्य दिवया. आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमी नियाळ करया कित्याक ताका आमी अर्घ्य दिवंक जाय. भोवर्त्या देवाच्या नांवाची आमी स्तुती गावया. ताका स्तुती करया ताका वाकणया ताका दिनवासया ताका होगळसया कित्याक तो आमचो आसरो तो आमचो आदार तो आमचो जीवदातार. आमकां राखून व्हेला तेणें आमकां सांबाळून व्हेला तेणें ताका आमी स्तुती करया. हो जाना म्हणून स्तुती गावया गीत गावन ताका आमी अर्घ्य दिता आसतना ह्या गायनांत भाग घेवया. प्रत्येक तर गायनांत उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आपुरव्यान आयकुया. जय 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 दाविदाचा पुत्र सदैव सोम्याच्या नावे सदैव सोम्याचे नावी दातो इस्रायेलीच्या राया इस्रायेलीच्या राया जय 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 तुका परत म्हणे जय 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 दाविदाचा पुत्र सदैव सोम्याच्या नावे सदैव सोम्याची नावी दातो इस्रायेलीच्या राया जय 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 तुका हॅलो डिवाइन मर्सी टीम. हांव अर्चना उलयतां कॅनडांतावन. टेस्टिमनी दिवंक घालाय केल्ल्या खातीर हांव माफी मागतां. म्हज्या मम्मीक अचानक पांय दुखोंक लागले आनी डॉक्टरा कडेन गेले तेन्ना कळ्ळें की तिचे स्पायनान दिल्या प्रॉब्लम आसा.
ती एक स्पायनचे प्रॉब्लम दिसून जेवंक न्हिदोंक जायना आसलें, तर हांवें ब्रदर प्रकाशाक टेस्टिमनी पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी कंटिन्युअस रिपीट करन आसले. आनी म्हाजी मम्मी डॅडी सकाळीं दनपारां रातीच्या मागणें आयकतात आनी ते कंटिन्युअस आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करन आसलें आनी केदळा ते दूख नापयस जालें आनी दूख केदळा ते गेले ते आमकां कळूना. इतल्या व्हड अजब केला धन्य देवाक. हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक काळजांतल्यान थँक्यू म्हूण सांगता. प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. अर्घ्य आनी स्तुती तुका सुमया जेजू. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हजी साक्षींक वेळ जाल्यार जेजूचें बक्षाणें मागता. देवाच्या उतरांनी खूब सकत आसा म्हूण म्हाका भोगता. तुमी दिल्ल्या देवाचें उतर प्रमाणें हांव परिक्षेंत पास जाली. म्हाका एक कार्यक्रमाक वचूंक एक ड्रायव्हर आनी एक जण जाय आशिल्लो. जेजू कडेन मागलें म्हाका उपकार मेळ्ळो. म्हजी हेल्थ बरी नाशिल्ल्या वेळार देवाचें उतर सांगती आशिल्ली हांव बरी जाली. तशेंच म्हजे ल्हान व्हड गरजे वेळार जेजू कडेन मागतली म्हाका जेजू उपकार दितालो. हांव आनीक उपकार मेळोंक मागतां. हालेलुया, हालेलुया. हांगा अशी 5 भासोवणी आमी जण एकले उसारया आनी सोम्याच्या दैवीक मोगाची सकत आमी अनुभव करता आसतना परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. 5 भासोवणी ह्या वेळार जण एकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टरार घाला भोव अपूर्वान वाचया, सांगाता म्हणून वाचया आनी सोम्याची सकत, सोम्याची दैवीक कृपा आमी जण एकले अनुभव करया. आनी म्हणया साम चॅप्टर 55 वर्स 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडोळून दिवचो ना. आयसाया चॅप्टर 26 वर्स 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. I am Priscilla Mascarenes from Bangalore. I am studying for my Masters in Melbourne University. In December 2022, on my home visit, I developed uveitis, an infection of the inner eye. I was in such a bad state that my left eye was extremely swollen, it was red, I could not open both my eyes when I was facing the light, and I had to stay in a dark room for 3 to 4 days. We were all very worried as it was getting worse. It was at that time my auntie Dorothy, who requested prayers from Brother Prakash, got the following message from Jeremiah chapter 33 verses 6. Behold, I will bring to you health and healing, and I will heal you, and I will reveal to you an abundance of peace, security, and truth. Me and my family kept repeating this prayer, thanking God for the healing, and within the next 2 days, my eyes slowly started responding to medicines and was on the way of healing. It was a long process where eye drops had to be tapered down. I claim this healing in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. I thank Brother Prakash and Auntie Dorothy and my family for their prayers. Praise the Lord. Praise the Lord. हांव रिना उलयतां. म्हजो भाव लॉरेन्स पिंटो इस्रायलांत मस्त कश्टान आसलो. म्हळ्यार तो मस्त सिक्क जावन लंग इन्फेक्शन जावन ताप येवन तकली गुवन पडलो आनी ताका तक्षणात हॉस्पिटलांत आपोवन व्हेले ॲम्ब्युलन्सांत. ताच्या मागीर तांणी ऑक्सिजनान दवरले जाल्यार ऑक्सिजनाक हें जावना तो. तशें जावन ताका तक्षणात वेंटिलेटरान गेले. वेंटिलेटरान तो सुमार 25-26 डेज वेंटिलेटरांत आसलो. ताच्या मागीर तंतूय समा जावना म्हणून सकाळ ताका सर्जरी करून घुमटा लेगी सर्जरी करून ट्रॅकियोस्टमी करून तंत वेंटिलेटर घाले. तशें ताका मस्त रिकवरी जावंक 1 म्हयनो लागलो
जाल्यार तुमी धाडले, आमी पेटिशन घाल्लें प्रकाश ब्रदराक, तुमी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी सगळीं आमच्या कुटुंबाच्यांनी सगळीं मागूनच आसलो, सगळ्यांनी मस्त मागलें. तुमचे ते वर्ड ऑफ गॉड मस्त रिपीट करून मागून आसलो. तशें म्हाजो भाव गूण जालो. देवाक अर्घ दिता, सर्वेस्परा देवाक आमी अर्घ दिता. जेजून ताका आपणून ताका इस्रायलान तो गूण केले. जेजू जीवन, जेजू म्हणल्यार आमकां तो ताणें दाखोवन दिलें. देवाक अर्घ आनी होगलाप. आनी तुमकां डिवायन मर्सी ग्रुपाच्यांक मस्त देव बरें करूं मेळटा. तुमी तुमचेर ताची दाराळ आशिर्वाद मागून दाराळ आशिर्वाद मेळूं दी म्हणून आमी मागता. तशेंच मरये मायेक आमी आमी काळजातावन अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. आमच्या मध्ये आसतलो म्हज्या मोगाचेर फादर ग्रेगोरी पिंटो. ही सकाळची शिकवण ती आज दिताली. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता चॅप्टर 11 वर्सेस 1 to 10. जेजू आनी ताचे शिश जेरुजलेमाक लागीं पावले आनी वोल्वे दोंगराच्या लागसार आसलेल्या बेतसगेक ह्या बेतानियाक पावतच आपल्या शिसां मदल्या दोगांक आपोवन तो म्हणालो, तुमच्या समकार आसचे ते हळ्ळेक वसा आनी थंय भितर सरतनाच तुमकां बांदून घाल्लें एक गाडवाचें सिंगरू मेळटलें. आजून पर्यंत कोणूच ताचेर बसलें ना. ताका सोडया आनी म्हजे सरशीन हाडा. तुमी कितें करतात म्हूण कोणी कांय तुमकां विचारीत जाल्यार सोमयाक ताची गरज आसा आनी गरज जातच तक्षण तें पाटी पावीत करतलो म्हूण सांगा. शीस गेले आनी एका दारा भायल्यान उक्त्यान रस्त्यार बांदून घाल्लें एक सिंगरू तांकां मेळ्ळें. तांणी तें सोडयलें. थंयच लागसार उबे आसलेल्या थोड्यांनी तुमी कितें करतात म्हणून कित्याक सिंगराक सोडयतात म्हूण विचारलें. जेजून सांगल्या बरीच तांणी जाप दिली आनी तांणी ताका तें व्हरूंक सोडलें. सिंगराक ते जेजू सरशी हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी सोडोवन घाले. उपरांत जेजू ताचेर सोडोवन बसलो. लोकांच्या जम्यान जायत्यांनी आपले दगले वाटेर हांतरून शहरांनी शेतामळ्यांनी बेंडल्या रुखां झाडांचे ताळे वाटेर शिंपडायले आनी मुखल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारूंक लागलो म्हणून होजाना सर्वेस्पराच्या नांवी येता ताका स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाच्या राज्य उदेशी ताका आनंद जावं. होजाना उत्तम देवाक. देवाचें उतर हे. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमच्या इगर्ज मातेंत एक भोव महत्वाचो दीस आमी आचरता. जेजूच्या जिणयेंत एक महत्वाचो दीस आमी आचरता. हाका म्हणटा आमी रामाचो आयतार, पाशेवांचो आयतार, ताळयांचो आयतार अशें दुसऱ्या नांवांनी आमी उलो करता. आनी आयच्या ह्या संभ्रमा विशयंत 2 संगती तुमच्या मुखार हांव नियाळ करूंक अपेक्षिता. पयलें जावन आसा जेजू ताच्या शिसांक सांगता, वसा आनी त्या गाडवाच्या पिलाक हाडा आनी कोणीय तुमकां सांगात जाल्यार तुमी कितें करतात म्हणून तांकां सांगा मेस्त्रीक ह्या गाडवाच्या पिलाची गरज आसा म्हणून. आनी दुसरें, लोक ताका हारिनी येवन ओजान्ना दाविदाच्या पुता म्हणून ताका नमान करता आनी मान दिता. पयलें जावन आसा, पयलो नियाळ जावन आसा तुमचें सवय. सोमी म्हणटा कोणी तुमचे लागीं विचारीत तर तुमी कितें करतात म्हणून तांकां सांगा सोम्याक ह्या गाडवाच्या पिलाची गरज आसा म्हणून. जेजूक जेरुजलेमान ताच्या मिसावाक वचूंक गाडवाच्या पिलाची गरज आसली. पूण त्या गाडवाक बांदून घाल्लें. त्या गाडवाक तांकां सोडोवन हाडूंक आसलें आनी अशें त्या गाडवाक सोडोवन हाडटना कोणाच ताणें ना म्हणूंक ना. तांणी कुशेन त्या लोकांक त्या गाडवाच्या पिलाक वचूंक सोडलें. हाचे तावन मोगाच्यान आमी कसलें लिसांव शिकयेत. जेजूक गाडवाच्या पिलाची गरज पडली
आपल्या मिसांव जेरुजलेमांत करूंक जेरुजलेमांत वचूंक गाडवाच्या पिलाची ताका गरज पडली. पूण गाडवाच्या पिलाक बांदून घाल्लें, तांकां सोडोवंक आसलें. पूण गाडवाच्या पिलान कसलीच अडकळ करूं ना, लोकांनी अडकळ करूं ना. तशेंच आमी पळयता मोगाच्या न्हू सबारपटी जेजूक आमच्या जिणयेंत आमची गरज आसा. ताचें मिसांव चलोवन व्हरूंक, ताचो मोग दाखोवंक, ताचें बरेंपण दाखोवंक, ताचें मैपास दाखोवंक, कश्टान आसल्यांक बुजोवंक, पिडेंत आसल्यांक भेट करूंक, जैलांत आसल्यांक भेट करूंक जेजूक आमची गरज आसा. आनी जेजू ताच्या कशें ताच्या शिसांक सांगलें की वचून त्या गाडवा काडा, गाडवाच्या पिला काडा, कित्याक म्हाका ताची गरज आसा म्हणून जेजू म्हाका आनी तुमकां सांगता, म्हाका तुमची गरज आसा. पूण आमी जेजूच्या गरजेक पावा जाल्यार कितें जाय? आमकां बांदून घाल्लें तें सोडय जाय. आनी बांदून घालचें म्हळ्यार कितें? बांदून घालचें म्हळ्यार सबारपटी आमकां देवाच्या कामाक वचूंक साध्य जायना, देवाच्या मिसावाक वचूंक आमकां साध्य जायना, देवाचें एक तोंड जावंक आमकां साध्य जायना, जेजूची साक्ष जावंक आमकां साध्य जायना. कित्याक आमकां बांदून घालां आमच्या रागान, मोसरान, स्वार्थपणान, ह्या कसल्याय बंदपासान आमकां बांदून घालां आनी आमकां जेजूचे साक्षीदार जावंक, ताच्या सांगाता ताचें काम मुंदरसून व्हरूंक आमकां साध्य जायना. केदो नुसार आमकां मिन्स बांदले आमकां सोडोवना गी, ह्या सोडोवंक आमी तयार ना गी, तेदोळ म्हणसर आमी जेजूच्या कामाक उपकाराक पडना. देखून हे लिसो म्हाका आनी तुमकां जावन आसा, जेजूच्या कामाक आमी उपकाराक पडायत तर आमकांच आमी सोडय जाय, कसल्याच बांदपासांतलें, आनी आमी जेजूच्या फाटल्यान येजय ताच्या सेवेंत आनी ताची सेवा करून ताच्या मिसावांत आमी पाटलावदार जावच्याक. आनी दुसरी संगत आमी पळयता, लोकांन व्हडा दबाज्यान ताका ओजान्ना म्हणून होगळशिलें. तांची वस्त्रां तांणी मार्गार घालीं आनी ताका व्हडा मोगान आनी व्हडा मानान तांणी स्वागत केलो. पूण वस लोक 2-3 दिसां उपरांत कितें करता? कुर्साय ताका म्हणून बोब मारता. वस जो आज सांगत आयलो लोक 2-3 दिसांनी जेजू कश्टार आसतना निमाण्या शुक्रारा सक्कडी ताका सोडून धांवतात. ताचे आपोस्तोलशेय ताका सोडून धांवतात. काली आंकवारमाय आनी थोड्यो स्त्रियो मात ताचो पाटलाव करतात. पळया मोगाच्या न्हू, जिणयेची 2 तोंडां, एका वाटेन कुरोव आनी एका वाटेन कुरीस. केदळ आमच्या माथ्यार कुरोव आसा गी, केदळ आमकां देव आमकां मागलें दिता गी, केदळ आमच्या मागण्या देवा थंय पावता गी, केदळ आमच्यो गरजांत आमकां देव पावता गी, आमी देवाक होगळाक दिता, साक्ष दिता, ताका नमस्कार करता आनी म्हणटा कितलो बरो बाप आमचो गी म्हणून. पूण केदळ आमी मागलें मेळना, कुरोवा बदलाक आमकां कुरीस मेळटा, कश्ट मेळटात, दुसऱ्यांत आयकूंक मेळटा, कश्ट बगूंक पडटात, तेदळ आमी सकास आमी आमचे इतल्याक विचारता, देव खंय गेला? देव निजायकी आसा गी? देव आसा जाल्यार ताचे कान कित्याक उक्ते करिना? पळया मोगाच्या न्हू, जिणयेची 2 तोंडां. केदळ आमच्या थंय कुरीस आसा, तेदळ आमी जेजूतान पयस वचूंक पळयता, केदळ आमकां कुरो मेळटा, बरेंपण मेळटा, आमी जेजूच्या लागीं येता. पूण आमी पळयता जॉबाच्या जिणयेंत बरे दीस येवन दीत, कोटे दीस येवन दीत, देवाचेर ताची पात्यनी केदळच पिगळली ना. कित्याक तो जाण आसलो बरो देव खंडी जावन बरो करता, जावं कश्टांच्या दिसांनी या बऱ्या दिसांनी म्हणून. कसलो भावार्थ ह्या मनशाचो. आनी तेन्स आमी पळयता किर्तनांत चॅप्टर 23 वर्स 4, काळक्या पालक्यांत हांव चलां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेना, कित्याक देव म्हजें सवय आसा म्हणून. पळया कसलो भावार्थ. कसलेच कश्ट येवन दीत, कितेंच जावं दी, हांव भियेना, कित्याक देव म्हजे संगी आसा म्हणून. देखून मोगाच्या न्हू, ह्या रामाच्या आयताराचो कसलो संदेश आमकां, ह्या रामाच्या आयताराचें कसलें लिसांव आमकां. पयलें लिसांव जावन आसा
जेजूच्या कामाक आमी तयार आसा जाय तर जेजूच्या कामात मिसावांत आमी भरती जाय जाय तर जेजूचे सांगाती आमी जाय जाय तर आमकांच आमी सोडोंक आसा. कशें त्या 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 गाडवाच्या पिलाक सोडोंक पडलेंगी तशेंच आमकां आमी सोडोंक आसा. आमी केदो मातसो सोडोंक तयार नावंगी केदळ आमी बांदले ते इंत आसावंगी. देवाच्या मिसावांत आमकां भाग घेवंक जायना, जेजूच्या मिसावांत आमकां भाग घेवंक जायना. आनी दुसऱ्यान वजाना म्हणल्यार मनीस खुर्साय ताका म्हणटात. बरे दीस येतना आमी देवाक अर्गां दिता, साक्ष दिता, देव कितलो बरो म्हूण आमी उगडचिता. पूण खोट्या दिसांनी असो ह्या वायट दिसांनी असलोच भावार्थ आमचे थंय आसा तर आमी क्रिस्ताचे खंडीत जावन पाटलावदारी जावन आसा. असो जावन आसा संदेश ह्या रामाच्या आयतारासूय. हींच दोन देणी जेजू आमकां दिवं दी म्हणून एकामेका पासत आनी म्हजे पासत हे मागा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. थोडो वेळ आयच्या शिकवण्याचेर आमी नियाळ करया आनी आयच्या दिसा खातीर हांवें मागया. मोगाळा बापा तुजी दैवीक सकत आज आमचे जाणकलाची देवय. बापा तुका आमी अर्गयता, वाकणटा, दिनवा आसता. तूं काकुदा, तूं दयाळ, तूं मोगाळ जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय, सांबाळना आसाय. मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर. सगळा वायटता निवार, अस्कत सुटका लाभय. प्रत्येक आयुष्यांत आसता वेंटिलेटर सांबाळण्याचे तणें आसा, लास्ट स्टेजीर आसता, कश्ट नासल्या आनी विशेष धावेचे एग्जाम आसलो आसा. जायत्या सुवातेर हर एका भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. बापा प्रत्येक तरान हर एका भुरग्यांचे तुजी दराळ दिश्ट लाय. वायटतावन तांकां निवार, पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्ती तांकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी जावन आसा. एप्रिलची 2 तारीख आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रँडफोर्ड त्या सुवातेर आज 3:30 तावन 7:30 वरां पर्यंत म्हळ्यार मेसी आसतले. आनी आज रामाचो आयतार जाल्यार सगळे सेलेब्रेशन आसतले. प्रत्येक तर येया व्हडा संख्यान कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश हर एक दोनी लँग्वेज ते मागणे आसतले. परत म्हणटा की 3:30 तावन 7:30 11ची रितीर युकेन जावन आसा. त्या खातीर येया प्रत्येक रामाच्या आयतारा प्रत्येक मिसाच्या बलिदानांत आनी आराधनांत सांगात त्या सोम्याक अर्घा दिवया, स्तुती करया, वाकणया आनी दिनवासया आनी सोम्याची दैवीक सकत आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर होली लँड टूर 21 तावन 31 मे पर्यंत मेच्या 21 तावन 31 मे पर्यंत 8828470640 हे नंबर जावन आसा. विनायलाची आमची रिट्रीट जावन आसा एप्रील 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा. मेच्या 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट जावन आसा. जुनाच्या 23, 24, 25 विडो खातीर सिनियर सिटीजनशिपा खातीर तांचे खातीर विशेष रिट्रीट जावन आसा. म्हज्या मोगाचेर आदीस बूक करा, हांगा नंबर आसा आनी आदीस बूक करा आनी येया आनी सोम्याच्या मोगाचे दैवी सक्ते सोमे अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी जणेकले आयकुया. म्हणून प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजें नांव सुनीता. हांव हैदराबादान बांटी कशें काम करता. तशेंच ही म्हजी दुसरी साक्ष. म्हजे दुयेक फायनल इयर BBAंत शिकून आसा. हांवें ताका सांगलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर म्हणटा तूं स्टडी करपता तुका बरें जाता म्हूण सांगलें. मागीर ताका हांवें सांगलें पिटिशन धाड म्हणून. ताणें पिटिशन धाडलें डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी मागीर हांवेंय धाडलें. म्हाकाय डिवायन मर्सीच्या ग्रुपांतल्यान वर्ड ऑफ गॉड आयलें. आमी रिपीट करते आसल्या ताका हर एका घडी रिपीट करपता म्हणलें. हांवेंय केलें आनी हांवें चिंतिनातल्या भशेन तें पास जालें. डिस्टिंक्शनार पास जालें. म्हाका इतलें व्हडलें हाज्याक केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या, होगळाक तुका सोम्या, जय जय तुका सोम्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बॉम्बेतान साक्ष दिवंक आसता. हांवें एका मनशाक थोडे पयशे दिल्ले पूण तो पाटेन दिवंक मागनातलो. कितल्या सांगल्यार फाल्यां दिता म्हणून विरार करतालो. मागीर हांवें एक दीस ब्रदराक पिटिशन घालें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते हांवें म्हज्या फॅमिली मेंबरांक फ्रेंड्सांक सगळें सर्क्युलेट केलें.
ताजे उपरांत लागींच 2-3 दिसां भितर ताणें म्हाका पयशे फाटीं दिले. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. तसोच ब्रदर प्रकाशाची टिमाकी आमचे खातीर मागल्या खातीर अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಜೋಸ್ಪಿನ್. ನಾನು ಶಿವಮೊಗ್ಗದಿಂದ ಸಾಕ್ಷಿ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನನಗೆ ಹೆರಿಗೆ ಆಗಿ 2 ದಿನ ಆದಮೇಲೆ ನನ್ನ ಮಗಳಿಗೆ ಅಲರ್ಜಿ ಗುಳ್ಳೆಗಳಾಗಿತ್ತು. ಈ ಗುಳ್ಳೆಗಳು ದಿನ ದಿನ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಹೊರತು ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ತಾ ಇರಲಿಲ್ಲ. ಹೀಗೆ ನಾವು ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಡಿಸೋಜ್ ಅವರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಗೆ ನಮ್ಮ ಒಂದು ತೊಂದರೆಯನ್ನು ಹೇಳ್ಕೊಂಡಾಗ ಅವರು ನಮಗೆ ಒಂದು ದೇವರ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು. ಅದು ಸುಜ್ಞಾನ 16ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 12ನೇ ವಾಕ್ಯ. ಈ ವಾಕ್ಯವನ್ನು ನನ್ನ ಮಗುವಿನ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ದೇಹದ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿ ಯಾವ ಯಾವ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಗುಳ್ಳೆಗಳಾಗಿತ್ತು ಆ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಕೈಯನ್ನಿಟ್ಟು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಾ ಇರುವಾಗ ದೇವರು ಅವಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವನ್ನು ನೀಡ್ತಾ ಬಂದರು. ಹೀಗೆ ಮಗಳಿಗೆ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯಾದಂತಹ ತೊಂದರೆಗಳಿಲ್ಲ. ಮಗಳು ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿದ್ದಾಳೆ. ಸೌಖ್ಯವನ್ನು ನೀಡಿದಂಥ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರಿಗೆ ಕೋಟಿ ಕೋಟಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ನಮನಗಳು. ಹಾಗೂ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಿರುವಂತಹ ಬ್ರದರ್ ಪ್ರಕಾಶ್ ಮತ್ತು ಅವರ ಸಂಗಡಿಗರಿಗೂ ಕೂಡ ದೇವರು ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ನೀಡಲಿ. ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बॉम्बेंतल्यान साक्ष दिवंक आसता. म्हाका लागीं 15 दीस जावन अचानक न्हीद पडची बंद जाली. कितें केल्यार म्हाका न्हीदच पडना जाली. मस्त देवाचें उतार म्हणून आसलें, बायबल वाचताली, तरी पूण रातीक ह्या दिसा न्हीद येना जाली. हांव विरार जालें. मागीर हांवें रातीन 2 वरांक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका किर्तन 4 अवसरांनी 8वी वर्ड आनी म्हणण्यो 3 अवसरांनी 24 हे वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हांव मागून सासरली. अशें म्हाका आतां म्हाका बरी न्हीद पडटा. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक देवाचे विस्नार आनी भरपूर आशिर्वाद मागता. थँक यू जीजस. आय लव यू जीजस. दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या भयणीच्या जाव्याचें किडनी स्टोन आनी हार्नियाचें ऑपरेशन आशिल्लें. ताजें ऑपरेशन सक्सेसफूल जावंक हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां ताजें ऑपरेशन सक्सेस जावन तो डिस्चार्ज जावन घरा आयला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळ जावन तो अर्गां दिता. तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर कळमसाण मागता. तांकां देव आपले विस्नार आशिर्वादां आनी बऱ्या भलायकेन राखून दी म्हूण मागता. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन.